आज अनिता तशेंच स्टीवन त्यांच्या लग्न जिविताचे पहिले मेट जावन लग्न करार असो संभ्रम ताणी संभ्रमत असताना एदळूस हरित स्टीवन ताच्या कुटुंबा बराबर हांगसर अनिता संगी लग्न करार असो संभ्रमच्याक ह्या माटवान तो हजर असा. उलो दिता स्टीवन तुका ह्या वेदीचेर रसची बसका तुवें सभोवच्याक. ताळयांचे नदान आमी ताका ह्या वेदीक येवकार करुया. ताचे बगले नासली ती रिती बसका सभोवच्याक आयची व्हंकल अनिता हिका हांव उलो दिता. तुमी हांगासर वेदीचेर येवची. रिती असली बसका तुमी ती सभोवची. रीती असली वेदी आता दोन तारा संगी हांगासर सोपते आसा. कशें दिसता हे जोडे? सोबे दिसता मू? एक बडी जोरान ताळयो दिवया तांकां. बरे संभ्रमाच्या कार्यांत आमचे संगी हजर आसात. माणेलच्या क्रिस्त्याक समर्पिल्ले फ्रिगेज जिविकार फादर पौल प्रकाश डिसोजा तुमकां ह्या कार्याक माय मोगाळ येवकार मागता. तशेंच कॉन्वेंटाचे सिस्टर वडील सिस्टर सुपेरियर सिस्टर सरिता सांगतस सांगत्या सिस्टर अंकित महिन्यांक तुमकां ह्या कार्याक माया मोगाळ येवकार आनी स्वागत हांव मागता. सांगतस आमचे संगी आसात ह्या वाड्याचे गुरकार मानेस्त मौरिस डिसोजा तुमकां ह्या कार्याक माया मोगाळ येवकार आनी स्वागत आमी मागता. फुडें आपयता घरचो येजमान मानेस्त थॉमस मोंतेरो तुमी पानपोडकार सवय हांगासर फुडें येवचे. सांगतस वडसो गुरकार मानेस मौरिसोस तुमी फुडें येवचे. आता पहिले घरचो येजमान वड्याच्या गुरकाराक पानपोडो दिवन स्वागत करता. आता वड्याचो गुरकार आम्हा सर्वांक पानपोडोतकान स्वागत करतलो. देव बरें करूं. देव बरें करूं. पानपोडोतकान स्वागत केले. वड्याचो गुरकार तुमकां ह्या कार्याक परत माया मोगाळ स्वागत. सांगतस संभ्रमाच्या ह्या लग्न कराराच्या कार्याक जमल्या सर्वांक पयल्यान पयले हरित स्टीवन आनी तांच्या कुटुंबादारांक सांगतस जमल्या सर्व सैर्याधिऱ्यांक सुमेस्त कुटुंबादारांक ह्या कार्याची कारभारी आसात. मानेस्त थॉमस मोंतेरो आनी मानेस्तीन आयरीन मोंतेरो हांच्या कुटुंबादारा तर्फेन हांव तुमकां माया मोगाळ येवकार मागता आनी स्वागत म्हणटा. खंयची कार्य प्रारंभ करचे पयलीं देवाच्या बेसावान ताच्या कृपेन ताच्या मसतेन ते आमी प्रारंभ करूंक आसा. देवाच्या उतरान ते आमी सोबोवंक आसा. ह्या खातीर हांव हांगासर फुडें आपयता. मागणी विधी सोलवणवरच्या पंगडाच्यांनी हांगासर मुखार येवचें. मागणी विधी सोलवणवरची आनी ह्या कार्याचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागचो. देखून मागण्या खातीर सगळीं आमी उबी जावया. हो दीस व्हरतो दीस आमच्या समेस्तांक विशेश जावन अनिता आनी स्टीफन तांच्या जिवितांत लग्न करा मार्फत कुटुंबाची वेत आराम करचे फुडें ताणें हांगासर तयार जाल्यांत तांचे खातीर आमच्या समेस्तां खातीर देवाची कृपा मागया. तसो सुमे जेजू क्रिस्त आज आयतारा दिसा वा बाकी दिसा आमकां सांगाता हाडलो. आमकां राखून दी सांबाळून दी आनी आमकां हो दीस फावो केल्या खातीर अर्घां दिवया आनी गावया गीत. म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव निर्वासता. गितां संतोशाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हरीक म्हज्या सुसंतोषा सोम्या तुजो सांगा सोता. हरीक म्हज्या कश्टांनी तुका सोम्या तुजो आदार मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवाय आसूं. देवाचे उतर आमी आयकुया. पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा.
तुमकां द्वेषितल्यांक बरें करा, तुमकां शिरपतल्यांक आशिर्वाद दिया, तुमची निंदा करतल्या पसत मागा, तुका एका पळ्यार मारतल्यांक दुसरोय पळो दाखय, तुजो शेलो काडून व्हरतल्यांक तुजो दगलोय व्हरूंक आडय नाका, तुजे लागचे विसरतल्या हर एकल्याक दी, आनी तुजे म्हूण कितें आसा ते कोणी काडून व्हरीत जाल्यार ताचे लागची पाटी विसारी नाका. हेरांक तुमचे थंय कशें चला जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशेंय तुमी तांचे थंय चला. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळात. पाटकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्ही. तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचे जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळात. पाटकी तशें करतात न्ही. जांचे लागीं पाटी मेळटले म्हूण तुमकां भरवसो आसा तांकां मात्र तुमी उसणें दिवचें जाल्यार तांतूं तुमकां कितें पूण मेळात. आपणें दिल्लें तितलेंच आपणाक पाटी मेळटलें म्हूण चिंतून पाटकी एकामेकाक उसणें दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तांकां बरें करा, पाटी घेवची आशा नासता उसणें दिया. तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफल. तुमी जातल्यात भुरगीं परामणां देवाची, कित्याक तो अनुपकार्या आनी कोट्यातेन दयाळ. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. देवाचे उतर हे मोगाचें न्हू, देवाचें उतर आमकां हर एकल्यांक तसो मोग करूंक आमकां आपोवन दिता. जो कोण खरो मोग करता, त्याग असो मोग करता आनी जिवितांत जायते मापान ताका मेळोवंक साथ आसा. नसलो मोग जोडच्या खातीर तयार जाल्यार हें जोडे. आज स्टीवन आनी अनिता जायनासतना खासा जिविताक आशिर्वादच्या जोड्या खातीर मागया. खंयसर सैरीक मेळोवंक कश्ट जाता त्या जोड्या खातीर. काजरी जिवीत जिवनाच्या सगळ्या आमच्या कुटुंबदारांक, ह्या दोनी कुटुंबदारां खातीर मागया. मालगड्यां खातीर तो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचेच क्लयल्या बक्षितां तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दोळ्यां पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मरी आमची माय आमची जतन काण घेता, आमकां राखता आनी सांबाळटा. पुता जेजू क्रिस्त कडेन मागून आमकां जायती आशिर्वाद आमकां दिता. त्या खातीर तिका मान करून सम्यासो आदार मागून सांगाता आमी म्हणया. नमान मरी कृपेन बरले समजे सांगाता श्रेयांत तुम सदैव सदैव फॉर द जेजू मगे मरी देवाच मे आता मरी स्वाद निरंतर मागून आमोरी सभे ही मागणी वैती आखेर करिया. अमोरी समय चाबड्यान मरे एक बरी खबर अडले. तो बरो सोम्यातीन वासुया तो बरो मोगा परिमिता सो करो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. मागण्या विधी सोडून वरून ह्या कार्याचेर देवाचो आशीर्वाद मागल्ल्या. वचपा उपरांत मोठो नियाळ दिल्ल्या विकार बापांसो तशेंच मागण्या विधी सोडून वेल्ल्या सर्व कुटुंबदारांचो आनी सैर्या दैऱ्यांचो हांव उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. आतां मोकळो वेळ आसा. लग्नाकाराची दस्तावेजी भरती करची हे एक कार्य. हातून वांटो घेवच्याक हरितच्या कुटुंबांतावन एक साक्ष तशेंच हकलेच्या कुटुंबांतावन एक साक्ष. भरती केल्ले दस्तावेज अदल बदल करच्या पयले तुमच्या मुखार वाचून सांगचे तर मिस्टर स्टीफन डिसोजा, पुतू मार्सेल डिसोजा तशेंच एम.ए. वेरोनिका मोंतेरो. जल्मलो 11 सप्टेंबर 1994.
वटेपड़पु बोरकला सेक्रेटरीज चर्च वरकाडी तशेंच अनिता मोंतेरो दू थॉमस मोंतेरो आनी आयरीन वेगस हांची जल्मल्ली 10 तारीख ऑक्टोबराची 1995 एरमे तडका मणेला क्रिस्ताची फ्रिगर्स मणेला हांका लग्नाक मुखल्या दिसांनी 3 म्हयने सो वायदो हांगासर तिळशिला ताचे उपरांत होरेतां तशें सोकलेन हांगासर सिग्नेचर गेल्या होरेताक साक जावन फ्रांसीस डिसोजा बोला होसामने बोळा हांणी सिग्नेचर केल्या तशेंच होकलेच्या भारतीय साक जावन मनेस्त चार्ली वेगस कुद्रिया नित्यादर चर्च सालेतूर हांणी साक्स गेल्या आतां लग्नाकाराचे दस्तावेज होरेत आनी होकाल एकामेकाक आदर बदल करतात ताळयेच्या नदन आमी तांकां बरें मागया होरेत आनी होकल हातान घेवन येदोळूस तयार आसात ह्या मुद्द्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागचे खातीर पेकार बाबा लागीं उपकार मागता उभे रावात बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन सर्वेस तुमचे सभा असो प्रार्थय बोसरकिंगच्या पापा आज स्टीवन आणि अनिता लग्न कराराक तयार जावन आज हांगासर मदीं आदार बदल करतासतना मदींचे भरपूर आशिर्वाद घाल बोगाचो संकेत जावन एकपटोचो गुर्त जावन होय मुदी तांणी घालता आसतना तो मोग निरंतर तांच्या जिवितांत आसून दी तांच्या काळजांत तांच्या मनांत तांच्या कुटुंबाच्या जिवितांत भरपूर आसून दी कितें आज तांणी धरलें तें मॅट तांच्या जिवितांत खरेपणी आसच्याक आनी जिविताची वाट तांणी सुमकून वेचाक तांकां तो वाट जा आनी अशें जिविताची हर एक घडी तुका समर्पण करच्याक तुज्या मुखांत तुजें जिवीत आराम करच्याक तांकां तूं आदार दी आनी ह्या मुदयेचेर तुजो पवित्र आत्मा धाड पवित्र आत्म्या सक्त्यान भर आनी पवित्र कर अशें मुदयेचेर ह्या आमच्या जोड्याचे भरपूर आशिर्वाद घाल हें मागता आमचे पुता जेजूचे नांवी सर्व आमी बसया केदळूच पवित्र केल्ल्यो लग्न कराराची पवित्र कोणा जावन आसच्यो मुदयो होरेत आनी होकल एकामेकाक आदार बदल करतात पयलो अवकाश आसा होकल अनिता तुका ती मदीं स्टीवनाच्या वटाचे तुवें सभोवच्याक अनिता तशेंच स्टीवन हांच्या जिवितांत पवरतो दीस लग्न जिविताची पयले मेळ जावन आसची लग्न कराराचे संभ्रम तांणी संभ्रमत आसतना आतां हांगासर आसची केक कातरन ताचो संतोष आमचे मुखार संभ्रमच्याक ती आशेतात अवकाश आसा स्टीवन आनी अनिता तुमकां थंय आसची सुरी तुमी हातान घेवची सोकास ती केकीक लागावची आनी केक तुमी कातरची होकल नवऱ्यान संगी मेळून कातरलेले केकीचे स्वाद आम्हा सर्वांक वाटावचे खातीर केक आनी सॉफ्ट ड्रिंक्स घेवन महिमा केटरर्स विटला आमचे समोर
हांगासर हकूल आनी तशा कुटुंबादारांनी एक मनाच्या व्यक्तीक हांगासर नेमक केल्लें आसा. तांचे लागीं परचे दिसा हांव उलयता आसतना तांणी एका व्यक्तीचें नांव सांगिल्लें. ताणें नांव सांगता आसतना हांव विचारलें तांचे कडेन एक फावटी विचार पळया सांगतात गी म्हण. आज सकाळी परतून आनी फोन केलें भलायकी मागच्याक जण रेडी आसा गे म्हण. रेडी आसा म्हणाले. तो कोण गी आमकां सर्वांक आतुराय आसूंक बरो. कोणी न्ही आम्हा सर्वांनी मानेला फिरगसगर आनी सदांच पळोवचो व्यक्ती तो एक आयतारा दीस सदांय पळयता हांव जो आसा आमचे फिरगजेचो विगार मानेस्त पावल प्रकाश सोस. तुमी फुडें येवचे हकूल न्हवऱ्याक बरें मागचे आनी मोठव्यान तांची वळख दिवची. बरें मागचें आनी भलायकी मागची आनी कोणाची भलायकी उरता की बिगडता आनी बडें जितलें आज वय मस्त दिसा ना जस्ते गोवारे गेल्ले माताडे भलायकी मागूंक आसा न्हू कोणाक गोतून नातलें म्हाका. ओके आज बरवता ती बरें मोगाचें न्हू. आज एक सोबीत जोडे हांगासर कितें लग्ना करारांत एक जाल्या. दोन कुटुंबां आज एक जाल्या. दोन कुटुंबां एक कुटुंब मानेलाची मानेला तावन एरमे तडका खंयचे ಗೊತ್ತಾ ಹಂಗಾಚೆ ಅಡ್ಕ ಪುರ ಎರ್ಮೆ ತಡ್ಕ गायचे अडकना एरमे तडका मात्र एरमे तडका गांवान हांगाचे कुटाम आमच्या ताचे उपरांत आनी एक कुटाम आमच्या वर्काडी एक खंयच्याय काळार एक फावटी गेला तशी वय खंयच्याय काळार आतां उडास ना पुरा फ्राय जाल्ल्या उपरांत उडास येयलें उणें जाला. त्या देखून आज ही दोन कुटुंबां वर्काडी कुटुंबां आनी मानेलाची कुटुंबां आज हांगासर आसात. आनी जाणव स्टीफन आनी अनिता दोनी जोडे बरें आसा. जोडे बरें आसा आनी स्टीफनाची वळख आसा मस्त वळख तांची घरची वळख आहा. आनी आमचो मार्सेलाम वय मार्सेलाम आनी एम्मी बाय तिका मोगान एम्मी बाय ना तुमचे न्ही वय मग एम्मी बाय ती आदल्या काळात आमचो तांच्या घरा वचनातले मानेला आयल्यार ते एक भेट करूंक ते आमची आयल्या की त्या आसा वय एक चाप्पे उदाहरण दिताले आमकां. बरें कुटुंबांत न्हू कितें आजो हांगासर आसात आनी ह्या कुटुंबांत न्हू मार्सेलाम आनी एम्मी बाय तांच्या लग्ना करारांत कितले त्रिमुर्ती करेक्ट न्ही वय त्रिमुर्तींत एकलो आमचो आयचो न्हवरो स्टीफन आनी एकली आमची एक सिस्टर बाय वय स्विटा वय खंयचे स्विटा वचना स्विटा बिडा वय स्विटा ताचे उपरांत आनी एकल्या सिंचन वय दोगांची वळख आहा. सिंचनाक तेगा जाणां भुरगीं आनी भोव अकबरबाची तेगा जाणां भुरगीं वय एकलो तूं चेरको न्ही चान्स मात्र भाग आसल्यार ही म्हाकाय मेळचें ना. एकलो चेरको आनी दोगा चेडवां एकले जाला एकले आनी एकल्याचे मार वचोंक आनी हय एकल्याक आज बाकी आसा कोण चेरके आहा तें जाणा न्ही कोणी सद्याक ना आसल्यार जमचें ना तें. ताचे उपरांत सिस्टर ऑलरेडी कितें कालसारी बेस सोड न्हू लग्न बेस सोड न्हू धर्मीक बेस तिणें जोडला. त्या खातीर सिस्टर तुका हांव बरें मागता देवाचे आशिर्वाद मागता खंडीत दे तुका तुवें कितें ते बेसांत एक जालाय दे तुका भरपूर आदार दिवन दी. आनी असोय कुटाम आमच्या स्टीवन सोबी दिसता न्ही ताचे विशय मागीर. ताचे उपरांत मानेलाचे एरमे तडकाचे तांचे सांगाचें ना वय कोणाचें नांव म्हाका दिवना न्ही उड नांवां दुसरे चेंज जाल्यार कांय करूं जायना न्ही. ओके हांगासर आमचो तोमासाम आनी आयरीन बाय काय तोमासाम खंय भितर आसा की पुजनात हे तोमासाम हे तूं मुखार बसाचें तूं खंय शे आज घरसयज मग तोमासाम आनी आमची आयरीन बाय तांणी बरें कुटाम तोमासाम करता न्ही तोमासाम सदांचो मनीस बरो काम करचो मनीस कश्टी मनीस आनी ताका बरी सांगाती दिवची आमची आयरीन वेगस खंडीत तांकां देवान तांच्या काळजाच्या जिवितांत ते घालून दिलां. हय
तेगा जाणा हांगा तेगा जाणा ते तेगा जाणा पूण हांगा मिक्स ना एकच फ्लेवर त्या देखून हांगासर मिक्स जावना त्या देखून त्या मिक्स जायनातल्या पयले फळ जावन आसा आमचे अनिता ताचे उपरांत अनिता त्या हेतून काम करना आसा सेंट फिलोमिनांत ते काम करना आसा थंयसर क्लर्क पोस्ट जावन ताचे उपरांत आयले आनी एकले विनिता मोंतेरो ते हांगासर खंय बारीक कश्टाची गजाल ताका पयले काजर करचे प्लॅन केल्ले पूण ह्या आल्याक हांगा काजर कर दिला म्हूण सवाल म्हाका कितें जावं आनी एकले आमचे सारिता आसल्यार जालें आवाजूच हांगा हय तेका जाणा भुरगीं त्या कुशीन तेका जाणा ह्या कुशीन तेका जाणा भुरगीं देवान भोव अपुरबायची दोनी कुटुंबां कश्टी कुटुंबां दोनी कुटुंबां कितें कृषी करन काम करन कितें सक्कड काम करचें तांणी काम करनातले खंयचे हांगासर चिंता ह्या कुटुंबांत हांव काम करनातले खंयचे ना सक्कड काम करतात सारी आत्तां जाल्यार तांकां देंवता जाल्यार त्या साऱ्याच्या हाका पळय ते हुशार खंयच्यान ती आत्तां शान जाला आतां शान करता ते पळय ते शान घालिना ओके दोनी कुटुंबां हांगासर भोव अपुरबायेची कुटुंबां ही खंडीत ह्या कुटुंबाक हांगासर दोनी कुटुंबां सादी कुटुंबां ती दोनी कुटुंबां सादी कुटुंबां आज एक जाल्यात थोडे पटी कांय जाता एक सादें कुटुंब जाल्यार आनी व्हडलें कुटुंब हांगा तें प्रमाण कांय ना दोनी कितें सादें कुटुंब आनी दोनी कुटुंब सांगात आज आयल्यात न्ही गे इल्लें सांगात आमच्यान इल्लें हय जाता थोडे पटी सोडून जाता पूण कितें जें कितें देवान जोडिल्लें तें मनशान मोडूं न्हय तें पयल्यांत हांवें अनिताक सांगलें हांवें कालें जरा कितेंय करा पूण आयरीन बायकी सांगलें हांवें कालें केल्यार कितें केल्यार जे कितें देवाचें आलोचना आसा जाल्यार तुमी कितेंय केलें जाल्यार कालें केलें जाल्यार तें जायना त्या देखून हांव विशेश जावन इल्लें मागणें चड ह्या कुटुंबा खातीर भेटयलां कित्याक बरो एक निर्धार तांणी घेवन दी बरो निर्धाराचो कालें जावन दी त्या देखून लग्ना जिवितांत एक जावन म्हणल्यार एक आशा आसली आनी खंडीत ही दोगांय एक सादी आतां तूं कोण जोर आसतलो कोण सांग म्हाका आमी बाय कोण आसतलो ओगी ते ताका जाल्यार सारिता हांगा आसतलो सांगता आसलो कोण जोर ही दोगांय कुटुंबां ही सादी कुटुंबां सादें सांगचें आतां कोण मार घालता कोण मार खाता सांगूंक जायना कोण तसले मनशां न्हय ही कोण अनिता आनी स्टीफन तसले मनशांनी बरें जोडे तांकां सड्ड कांय प्रायाचे डिफरन्स येना बरें एक जप्ते कुटुंब देवान तांकां सांगात हाडला त्या खातीर हें कुटुंब कितें मोगाचें कुटुंब जावचे खातीर कितें सुद्दां भाव ना ह्या कुटुंबांत म्हाका आनी अनिता वता आसा आनी मारल्यार वचपाचें मनीस मारूंक वचना मात्र वचना मारल्यार अनिता ओगोश्रमचे मनीस ते खंयच्या कुटुंबा खातीर ते मस्त त्याग करून बसरले कुटुंबा खातीर कितेंय त्याग करून बसरता आनी काजर सैर आमचे दीस माम्मी कितें सांगता ते रेडी या माम्मी आनी डाडा कितें सांगता रेडी या तसलें कितें भोव अपुरबायेचें एक कितें तांचे कुटुंबां आनी अनिता आतां म्हाकाच इल्लें टेंशन जाता कळवताय आयसीएमांत इल्लें जिवाळ अशें सांगल्यार ही एक 3 सॅम्पल्स न्ही गे हय 3 तेगा जाणां हे कोण अनिता ते प्रेसिडेंट जावन गेले ते 2 वर्सां तांणी बरें करून मॅनेज केलां ताचें मुखेलपण घेवचें एक सक ताका आसा अनिताक त्या देखून हांगासर मानेलांत 2 वर्सां ते अध्यक्ष जावन तांणी वावर केला सेक्रेटरी जावन वावर केला आनी कितें तांचो एक पाठिंबो इगर्ज एक भोव अपुरबाय आसा खंयच्याय वेळार जावन दी राती 7 जावन दी 8 जावन दी खंयचेय जावन दी चर्के खंयच्या येना जाल्यार ही रेडी आहात फादर आमी करता हांकां चर्क्यांक इल्लो सपोर्ट करची आनीच मनशां पूण काले करची अनेक सायडांतल्यान कांय मेळना ते समस्या जावचे हांकां पूण भोव अपुरबायेन हांगासर ताचो वावर ताणें केला फिरगजेंत टिचर जावन वावर केला आनी दोतोर शिकोवच्या टिचरींत कितें एक वावर ताणें केला तशें मस्त ताळेंत हे भुरगे आनी खंयच्याय घरचे पावचे खंयच्या वेळार कितें काम अप टू कितें खंयच्या वेळार जायचें तें काम बरें ताणें करचें एक अनिता खंडीत एक लॉस म्हाका एक लॉस जाता सद्याक
हय काला जाल्यार लॉस जाल्यार हांगा घर बांदच्या न्ही ते तोमास जागो दिताय न्ही हांगा एक आं ओके पळय मागीर पळय ओके खंडीत आनी आमकां कुटुंबाक आमच्या क्रिकेट कुटुंबाक मस्त आदार जाले आनी स्टेफन खंडीत कश्टी बरें शिकोवन बरें वावर केल्लो व्यक्ती पळयता आसतना बरें चिंता सुदारसी तुमी चिंता म्हाका बाय आयल्यार आमकां एक बर्थडे वता मेळटा न्ही ते आमकां ज्यूस बारीक कशें जाता त्या देखून खंडीत आमचो स्टेफानी तोय वावर करचो मनीस कुटुंबांत एकलो सुचरको आनी ताचो वावर खंडीत कुटुंबांत आनी बरें सांबाळचें आनी बरें जोडे तुमच्याक म्हाका कितें सुद्दां भावना हे जोडे कुलकुंदा जात्रा करता आनी पयले बरा जात्रा घेतले न्ही वो ती सुब्रमण्य तशें गोरवां आमचे बरा न्ही मावरी सांग वय जोडे गाडये बरोचे सेम जोडे कुलकुंदा जोडी वय कुलकुंदा गेल्यार मेळचें ना पूण हांगासर मेळना त्या देखून ह्या जोड्याक खंडीत देवाची विस्तार आशिर्वाद मागता स्टेफन आनी अनिता कितें देवान तुमकां जोडिला खंडीत तें कितें देवान तुमकां जोडला सांगात हाडला देवा करगान दिया पयल्यान पयलें आनी आत्मीय संतीन जावन इगर्जे जावन दी वा समाजे जावन दी वाड्या जावन दी कितेंच तुमचें ते उणेंपण भोगचें नाका बगार तुमचो वांटो जरा दिया त्या देखून आनी चड उडयल्यार तुमची भलायकी बिगडटा म्हजी भलायकी बिगडटा त्या देखून समेस्तांचे नांवी कुटुंबाचे नांवी तुमचे नांवी समेस्तांक बरें मागता आनी नेक्स्ट तुमचे चान्स मागीर जाले तुमचे चान्स मागीर जाले पयले आज हांकां बरें मागता आनी देवाची विस्तार आशिर्वाद मागता तर मोगाचें न्हू ह्या जोड्या बरें मागया तसो देव बाप आमचो पोत क्रिस्त राय आनी आमची पवित्र काळीज तुमकां राखून दी सांबाळून मागून तुमकां बरें मागता देव बरें करूं येस बरें उतरांनी आनी तशेंच स्टीवन हांकां बरें मागल्ल्या सांगतच दोनांय कुटुंबांची वळख दिल्ल्या वेकार बापांचो उपकार पडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा हातान दिल्लो सॉफ्ट ड्रिंक्सचो ग्लास आसा गे ना न्ही तो मुदो जावन चेहरा बंद पगला पण न्ही काय बेजार ना आतां होकल्ला नेणवरो तांच्या आतां दसो तो ग्लास एकामेकां चीज करतात बरें खरीत स्टीवन ताच्या घरांतून हांगासर येता आसतना अनिताक ताणें पळयल्ले ताचे कडेन विचारलें अनिता कशें दिसता म्हणून आतां सोबीत दिसता म्हणलो ताचे उपरांत म्हणलो उपरांत तें आनीकय सोबीत दिसोंक आसा म्हणलो कित्याक म्हण विचारलें ताचे खातीर हांवें जायती काणिको आनी थोडी गिफ्टां आनी हाडल्यात त्या गिफ्टांनी त्या काणिकेन ताका सोबयले उपरांत त्या आनीक सोबीत दिसता म्हणची ताची एक आशा ताची एक खुशी जावन आसा ह्या वखदा आतां हांगासर अवकाश करून दिता स्टीवन तुका जे कितें काणिको जे कितें गिफ्ट तुवें आनी त्या खातीर हाडल्यात ती आतां तुवें तिका दिवची उपरांत अवकाश करून दिता दोनांय कुटुंबांतल्या स्त्रियांक फकत 15 मिनट असो अवकाश तुमकां हांव दिता ह्या 15 मिनटान होकलेक हरयतान दिल्ल्या काणिकेंत तुमी सोबोवंक आसा येदुळूच और एक जावन 5 मिनटां जाली फकत 15 मिनटां म्हणजे एक जावन 20 मिनटांनी कार्य उपरांत आमी मुखार वचोंक आसा त्या खातीर कितेंच गळाय करची नाका ओके कोणी भायर वचो नाका मोठवे एक 3-4 गेम आमी हांगासर करया ह्या गेमांत तुमी म्हाका सांगात दिवचो हांगासर थोडो वेळ आसा जाल्ल्यान देखून ह्या गेमांत तुमी सांगात दिवचो पयलो गेम आसा स्टीवन तिके मुखारी ओके वयर या ओके पयलो गेम असो आसा स्टीवनाक समा पळया थंय म्हाका न्हय स्टीवनाक ओके समा पळया ताका पळयलें गे पळयलें मग ओके एक सवाल विचारता ताका कोण सारकी जाप दिता तांकां ह्या गेमांत इनाम आसता ओके स्टीवनाची वेट
कितले ताचे वजन कितले आसूंक पुरो. हां 51 ओके ताणी 50 सांगता ताणी ओके 52 ओके 52 49 55 42 55 67 53 मिगता दोने नाका వచ్చి మమ్మీ గాని గుర్తొస్తాం బ్రో ఓకే 50 54 నెక్స్ట్ అని కొనే సోదకి तांकां लोकां सांगत रावायची ओके कितले काय म्हण आयडिया आसा की फिनिश काय 57 58 आणि काय असा की नंबर अन्वय काय ಗೊತ್ತಾ की वेट स्टीवनची दुसरं काही नाही ना ओके उत्तर एक आमदार काय म्हणून सांग 59 आहे तो बघतो ओके एक्झॅक्ट वेट हंगसर एकल्यानं सांगल्या थोडंसं ते कितले म्हणून स्टीवन सांगता ओके 54 ओ त्यांच्या सांगितले नाव तुझे फ्लॅक्सन ओके देवरे करू ह्या गेमांत तो इनाम जिंकता देवरे करू ओके मुख्य गेम आसा आम्ही हर एकले मोबाईल वापरता होय गे मोबाईल यूज करता नाही गे हां त्या मोबाईलाक एक नंबर असता मोबाईलाक नाही सिमाक एक नंबर असता कॉन्टॅक्ट नंबर ज्या कोणाच्या कॉन्टॅक्ट नंबरांत खंयचे म्हणी एक नंबर मस्त पोवटी रिपीट जाता फॉर एग्जाम्पल 94454 नंतर 44 हे जावन येता कळ्ळें रिपीट जावन येता ज्या कोणाच्या कॉन्टॅक्ट नंबरांत खंयचे जाता एक नंबर मस्त पोवटी रिपीट जाता तीन पोटी ओके एकच नंबर घेत आहे ना दुसरं घे एकच नंबर ओके तो घे चान्स ओके नेक्स्ट आणि असा घे 5 पोटी म्हणे रिपीट जाऊनचे आणि गुन्हे असा घे चार पोटी रिपीट जाऊनची तेगा आसा तरी हांगासर हिच्या नंबर सांगता हांव ओके 974 ओके हातून 7 4 पोटी रिपीट जाता आणि 4 3 पोटी रिपीट जाता ओके हांव ह्या गेमांत इनाम जिंकता निलिशा हांकां देव करूं एदुळूस हकलेक हरे तांदिल्ल्या काणकेन सुबीत सडीन सुबोन तिका आयते केला आसता आता हरेत स्टीवन संगी हकल अनिता ह्या वेदिकेत असताना आम्ही सर्वांनी बसल्या कडेन जोरान ताळी यांच्या नदान आणि अपूर्बाईच्या संगीताच्या आवाजन हांकां ह्या मानशेक आमी मोगासो येवकार दिवया कशें दिसता जोडे सोबी दिसता मग सोबी दिसता नासतना कितें हांकां 20 मिनटां सावकास हांवें दिल्लो 1:25 हांगासर आपण हाडा म्हणलें 1:46 म्हणे आपण हाडला प्रो ओके बरे आता मुकलो वेळ आसा हरित स्टीवन हकल अनिताक एक सोबीत फुलांचो बुक्को दिवंक तो आशेता
स्टीवन तो बुक तुवें आनी ताक दिवसो दिता आसतना हे कंडिशन जिस्त तुवें हातांत अशें पाशार केल्या पावना जे कशें पयले फावटी एक चलो एक चलयेक प्रपोज करता गी ते परी तुवें तो बुक व्हंकलेक दिवचो कांय सांगूंक घाल्यार सांगीत ओके ताणें काल म्हणलें तें आतां वेळ आसा जे कितें स्टीवनान व्हंकलेक काणीक दिता आसतना जे कितें काणीक दिवंक बाकी आसा म्हणलो जे कितें नेकलेस कितें सोबोंक आसा म्हणलो आतां स्टीवन आनी ताच्या गळ्या बाबारी नेकलेस सोबयता लग्न कर संभ्रम संभ्रमच्या ह्या वक्ता थोड्याच दिसांनी ताणें लग्न वेवसांत एक जावचे मुखांतर ताणीं एक जातात हे वक्ता फुडें आपयता दोनांय कुटुंबाची मालगाडी आनी ताची पापा मम्मी तशेंच स्टीवनाची पापा मम्मी हांगासर फुडें येवचे पान पडूदाक एकामेक आदल बदल करच्या मुखांतर तुमचो मान तुमी आशार पाशार करचो स्टीवनाची पापा मम्मी तशेंच आनी ताची पापा मम्मी एकामेकाक पान पडूदाक अदल बदल करच्या मुखांतर सुमान तांणी आशार पाशार करतात जोरान ताळयेच्या नदनाक तांकां बरें मागया देव बरें करूं सांगतस बेसांव दिवच्याक सांगतस आमी जेवणाक उलो दितले हांव जेवणाची मांडावळ हे परी आसा म्हज्या उजव्याक हांगासर ह्या घरच्या बगलेन जेवणाचे काउंटर उक्ते आसा महिमा कॅटरर्स विटलांनी तयार करून दवरले जेवणाचे काउंटर हांगासर रेडी आसा तुम्ही जेवण सेवियता जे कोणाक रांदवायचे जेवण जाय थंयसरच त्याच जेवणाच्या काउंटरांत रांदवायचे जेवणाची मंडळ आसा कोणाक रांदवायचे जेवण जाय तुम्ही थंयसर विचारल्यार तुमकां ते वेवस्था करतात सांगत ताचे पयले हांवें हांगासर 4 गेम्स लयिल्ले ह्या गेमांत जिखल्ल्यानी हरयता आनी हकलयता नो इनामां स्वीकार करची मनाची वेट कितली म्हण विचारली करेक्ट सांगलो तुवें मुखार येवचे मस्त सांग डाउट कितली वेट 54 जायते 54 हांगासर सर्वांच्या तर्फेन जराल बेसांव होगोल नवऱ्याक मागया सांगतस जेवणाचेरी देवाची आशिर्वादा आमी मागया हांगासर होगोल नवऱ्याक जराल बेसांव दिवचे सांगतस जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागशाक वेगा बापा लागीं उपकार मागता नवऱ्याचेर देवाची आशीर्वाद मागया आनी हांगासर सेमकोच्या जेवणाचेरी दोळसो मेळ जाला जेवणाक सर्वेस पोल तुमचे सवय आसूं प्रार्थय बोसरकींच्या बापा आज स्टीवन आनी अनिताच्या ह्या संभ्रमास कुटुंबदारान जेवण तयार केलां जेवण तयार केल्यांचेर जेवण स्वीकार करच्या आमा समेत तांचेर भरपूर आशिर्वाद घाल एकान जेवण आमा समेत सांगाता येवंक वळ्याक बरी तिचीची येवंक जाय असलो आधार दी आनी आमच्या भरपूर जोड्याक भरपूर आशिर्वाद घाल सगळे आमी ह्या जोड्याचे भरपूर आजोड मागया आनी बापा देवाचे आशिर्वाद मागया सर पददाती बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमा समेत आपलो आशिर्वाद घालू सौम्या दिन वासुया तो बरो सौम्या दिन वासुया तो बरो सौम्या दिन वासुया तो बरो मोगा परिमिता सोकर बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन नवऱ्याचेर जराल बेसांव मागल्ल्या सांगतस जेवणाचेरी देवाचो आशिर्वाद मागल्ल्या वेगार बापांचो उपकार भोवडता आतां ससयऱ्यांक जेवणाक उदक दिवचे खातीर घरचो येजमान मानेस्त तोमास मोंतेरो आमा समोर देव बरें करूं नव्या सैऱ्यांक पयले जेवणाक उदक पावलां नव्या सैऱ्यान पयले फुडें वयचे आनी जेवण स्वीकार करची